उपकाराचे उलोवण करचे। मनपूर्वक आभार मानतो। तसेच आपल्या आदरणीय सल्लागार श्री रामामी सर, श्री दीपक लांबोर, श्री जयायंकर, गंगाराम लांबोर, वाघामी सर, तसेच उपस्थित सर्व मान्यवरांचे तथा अमूल्य मार्गदर्शन आणि सहकार्याबद्दल मी मनपूर्वक आभार व्यक्त करतो। आजच्या या महामेळाव्यात मोठ्या संख्येने उपस्थित राहून कार्यक्रमाची शोभा वाढवणाऱ्या सर्व धनगर समाज बांधवांचे मी मनपूर्वक योगदान देणाऱ्या प्रत्येक व्यक्तीचे मी मनपूर्वक आभार मानतो। चला आपण सर्वजण एकजुटीने समर्पणाने आणि समाजाच्या हिताच्या भावनेने धनगर समाजाच्या प्रगतीसाठी कार्य करूया। मिटिंग येयला त्यांना कळपा जाय 2005 जेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट राणे सरकार येयले तेन्ना आमी परत एक फावटी प्रयत्न केलो, तसोच चालूच दवरलो आनी परत हांगा साकून दिल्ली सुद्दां वचपाचें काम केलें आनी ते दिल्ली वयता आसतना आमचे त्या टायमाचे गृहमंत्री शिवराज पाटलाक सुद्दां मेळप जालें, आमचे मुख्यमंत्री स्वता येयले राणे साहेब आनी आमचे समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकर आनी सगळे गेले। म्हणून तेतूंतले एक आमकां एक आनी फायदो जालो। थंय मिटींग जाली उपरांत आरजीआयची मिटींग जाली उपरांत थंयचो आरजीआयचो एक डेप्युटी डायरेक्टर हांगा गोंयांत धाडलो तेमी आनी सगळी पाहणी केली शाह म्हणून ऑफिसरान आनी सगळी पाहणी केली आनी पाहणी केली उपरांत तेणी अशें आमकां म्हणलें की तुमची केस एकदम फीट आसा सारकी, पूण तुमचें खंय तरी लिखाण खंय तरी चुकता दिसता, बरोवप चुकता दिसता, कित्याक ताका लागून तुमची जायना अशी केस तुमची फीट आहा। आमी ताका विचारलें, आमी आज पर्यंत आमकां तितलें ज्ञान आसा, आमचे जो एक्सपर्ट लोक आसा तेंचे मार्फत आमी करून घेतले, कोणा कडेन केलें बरें। तो पण एन्थ्रोपॉलॉजिकल टच आशिल्ले प्रोफेसर हांगा धारवाड युनिवर्सिटी आसात जो प्रोफेसर विठ्ठलमणी आनी प्रोफेसर हुसेन आनी तेजी टीम तांकां तुमी हायर करा आनी तुमी अहवाल बरोवन घेयात। बाबा ते आमी केले, राणे साहेबाच्या टायमार सुरवात केली, रोखडी 2007 दिगांबर सरकार येयलें, दिगांबर कामत सरकार येयलें आनी ह्या काळात आमी कमीच 7-8 पावटी तरी आमी सगळ्यांक वचोन धारवाड युनिवर्सिटीक वचोन पावटी मारूं म्हणटा अशें तांकां कन्विन्स केलें आनी तेंची एन्थ्रोपॉलॉजिकल जी टीम आसली तांकां गोवा गव्हर्मेंटाच्या वतीन हायर केलें आनी तेंचे वचून रिपोर्ट करून घेतलो। ते 5-6 म्हयने येवन सगळे आख्खी तेजी टीम घेवन रावले, तेमी सगळे आमचे गांवांनी वचून पाहणी केली, कशे रावतात लोक, कशे तेंचे पारंपारीक धंदे आसात, कशे दुधाचो वेवसाय, कसो आमचो गाई म्हशींचो धंदो, बोकडांचो धंदो सगळो पळयलो, कसो तेंचे जन्म जाले उपरांत तेंचे कशे ह्या रिती रिवाज आसात, मेले उपरांत कशे तेंचे अंतिम संस्कार करतात, कसो बारावो जाता, बारावो जाले उपरांत आमची कशी माळ लायतात, A to Z तेमी पळयले। आमचे ब्लडाचे शॅम्पल काडले, ब्लड रगत नाकाचो मेजरमेंट घेतलो, पण जें कितें करपा जाय तितलें तेमी त्या टिमीन आमच्या केलो आनी तें सगळें केले उपरांत बऱ्यापैकी 5-6 म्हयने हांवें सर्वे केले, सगळें जाले उपरांत ते जेन्ना ते वयता आसतना मुद्दम सांगता हांव गोवा गव्हर्मेंटाच्या वतीन 5 लाख तांकां हे दिवन ऑफिशियली सामकें हें करून तांकां तें मानधन म्हळ्यार तांकां कामाचें हें केल्लें। आमी तांकां मुद्दम वयता आसतना शेवटच्या एक तांकां जेवणा आपयलो आनी मागीर सगळें काम जाल्लें, वयता आसतना तांकां हांवें त्या गव्हर्मेंटाचे बी ते ऑफिशियल 5 लाख दिले आनी बऱ्यांतलो बरो रिपोर्ट जावचो तांणी खूब त्रास घेतलो म्हणून तितलेंच आनी एक मदत आमची स्वताची मदत आमी सोसायटी वतीन हांवें केली, कित्याक बऱ्यांतली बरें तांकां खंयच काडपिसां जावची न्हू। हें कित्याक सांगता हांव की केन्नाच आमच्या 14 पर्यंत रावले तरी देखून जालें ना। 14च्या उपरांत पार्सेकर साहेब येयले, तेंच्याय कार्यक्रम आमी फॉलोअप करीत रावले, परत जालें ना आनी ह्या काळ करता अशे दीस वचत रावले, आमी एक दीस सुद्दां फॉलोअप करनासतना रावले ना। जे असेंब्ली जेन्ना असेंब्ली जाली, जे गेले 20 वर्सां भितर म्हज्या काळांत हांव जर म्हणटा तर 20 वर्साच्या आमदारकी कारकिर्दी भितर
जितल्यो वर्सांतल्यो 3 काय 4 फावटी असेंब्ली जातात तितले असेंब्ली भितर ते मागीर क्वेश्चन आवर आसूं ते मागीर डिमांड आसूं किंवा काही ठराव आसूं किंवा रेजोल्युशन आसूं प्रत्येक फावटी हांव धनगराचो विशय थंय मांडी आमची खंय जाला कितें जाला प्रत्येक पावटी मांडप रुलींग आसल्यार मांडप ओपोजिशन आसल्यार मांडप पूण मांडीत गेल्लो आसा आनी ती रिप्लाय घेयी हांव म्हाका हांव उलय म्हणून काही आमच्या सरावंड काही आमदार बी उबी रावन उलयी ते म्हणो ना धनगरां मेळपा जाय अशा तशा सगळे आमचे पार्टीचे अशें न्ही सगळे पार्टीचे आज पर्यंत आमच्या खंयच्याच पार्टीच्या आमदारान आमकां ओपोज डायरेक्ट केलो ना डायरेक्ट ओपोज केन्नाच केलो ना तेमी म्हणप हांवें उलयले उपरांत तेमी उबी रावन म्हणप हां ना धनगरांक अन्याय जाला तांकां मेळपाकच जाय भावान वायट दिसता इतलेंच गेली 4.5 वर्सां जालीं हांव हावजाक ना आनी गेली 4.5 वर्सां भितर एकय आमदारान आजून आमच्या असेंब्लीक हो प्रश्न काडलो ना खंयच्या पक्षाचो आसूं कोणीच हावजाक काडली ना एक सुद्दां मनशान तो हें काडप जालो ना जेन्ना हांव तेन्ना काडी तेन्ना खूब जाण उलयी पूण आज एकय फावटी खुबशे लोक आसतले जे प्रत्येक आख्ख्या 12 तालुक्या भितर आमचे धनगर बांदव आसा अख्ख्या 12 तालुक्या भितर जेन्ना आमचे प्रत्येक आमदारांक जेन्ना वयतात आमचे समाज बांदव ते आपले फूल सपोर्ट हांव म्हणटात पूण एकल्यानूय गेले 4.5 वर्सां आवाज काडलो ना म्हणून म्हाका एकूच दिसता कित्याक हांव अशें म्हणना की ते आमकां ओपोज करता म्हणून ताजो सपोर्ट आसता आमकां हालीं सुद्दां आमी जेन्ना सगळ्यांक निवेदन दिवप जाली सगळे आमदार मंत्र्याक दिली सगळे आमची कमिटी व्हरून दिली प्रत्येक आमदार मंत्र्यान आपलो सपोर्ट दर्शयल्लो आसा सपोर्ट जाहीर केल्लो आसा हांव तेणी ओपोज केलो म्हणना पूण समाजाक खऱ्या अर्थान हो दर्जो मेळूंक जाय आसलो त्या समाजाक मेळना बाबासाहेब आंबेडकरान घालून दिल्लो अधिकार कॉन्स्टिट्युशनान घातला अधिकार आमचो आणि तो स्वताचो अधिकार मेळोवपाक आयज आमकां 23 वर्सां प्रतीक्षा करची पडटा गांव चलो करचे पडटा जाहीर सभे घेवचे पडटा असल्याचें दुर्दैव ना आमचें दुर्दैव कारण हो समाज एकमेव समाज असो आहा जो आयज जे गोंयान राज करता सरकार त्या सरकारा बरोबर पयलींच्यान आसा फक्त पावरान आसा म्हूण ना तर तेच्या पयलीं आसले जेन्ना पावरान नसले तेन्ना ह्या सरकारा म्हणजे पार्टी बरोबर आमचे लोक आसले आमी फक्त सत्तेची फळां खावपाक किंवा सत्ता आसा म्हूण आमी गेले अशातले ना आमी ह्या हो समाज प्रामाणीकपणान जावं तो सांगे जावं सावड्डे जावं ते बाकीचे बिचोली जावं सगळे एक थोडे प्रमाणात सोडले जायत जाल्यार सगळो समाज हो तुमच्याच बरोबर आसा आनी इतली वर्सां लागता आमकां हो आमचो स्वताचो अधिकार मेळोवपाक आनी आमी ओके आसा आमी काय उलयना आमी विचारिना आमी क्वेश्चन करिना आमकां भंय दिसता हांवें विचारल्यार म्हाका कोण तरी आनी कितें करीत काय भावांनी भिवपाचें ना हो आमचो अधिकार आसा आनी तो मेळोवपाक जर आमकां रस्त्यार देंवचें पडटा जाल्यार ती तयारी आमी दवरूंक जाय अनेक समाज आसा अनेक समाज आपणाच्या हक्का खातीर रस्त्यार देंवता तेंचे कडेन पॉलिटिकल पावर आहा सगळ्या समाजा कडेन आमचो एकूच पावर आहा तितलें जायना म्हणून आमकां तुमची गरज आसा म्हणून आमकां तुमी सगळे एक जाय आमी लडपाक तयार आसा अजुनूय आमी संयम आमचो उडयलो ना अजून आमी शांततेन मागता अजुनूय आमी जे मुखेलमंत्री कितें सांगता ताचेर आमी आमचे म्हणजे विश्वास आसा ना अशें म्हणना पूण जर येदा कदाचित ते जायना जाल्यार तुमकां सगळ्यांक आमच्या स्वताच्या अधिकारा खातीर भायर सरचें पडटलें आमी आयज तशेंच डोर टू डोर कंपेन करपाक जाय आमी प्रत्येक घरांनी प्रत्येक चुलींनी वचून आमी प्रत्येक धनगराक आमी उठयल्लो आसा तोच विचार हो फुडें वयता आसतना सांगपाचें म्हळ्यार एक म्हणटा खामोशी को हमारी कमजोरी मत समझना सब्र को हमारी मजबूरी मत समझना हक की बात है एसटी आरक्षण की अब हमारी आवाज को नजरअंदाज मत समझना आमचे तशेंच सांगपाचें म्हळ्यार एसटी म्हणटकीर हांगाच्यान सामको उजो भायर सरता पूण कितें करतले आयज खंय ना खंय तरी आमी थकल्यात आमी आमचे हे जे दिसतात ते लक्ष्मण कवळेकर वाघामी सर आमचे भितर दोतोर ना डॉक्टर जानू थोरे ना आमचे सर आसतले आमच्या बरोबर फाटली 25 वर्सां म्हणना 2003 सावन म्हणना फाटली कितलीशीच वर्सां जाली 30-40 वर्सां जाली आमी जालेच नासतले पूण आयज जी आमकां तेंच्यांनी जी संदी दिला जी माचेर हांव उलोवपाची आज खऱ्यांनीच हांव तेंचे हात जोडून नमस्कार करता
तशेंच फुडें वता आसतना जेन्ना म्हाका खबर आसा तेन्ना हांव तालुक्याचो अध्यक्ष आशिल्लो बाबाजी कोळेकर तालुक्याचो अध्यक्ष आशिल्लो आमची शिरवय एक आम सभा जाल्ली प्रत्येक आख्या ऑल गोवा म्हणून तेन्ना आमचे ऑनरेबल सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यानी आमकां आश्वासन दिल्लें 100 दिसां भितर आमची एसटी जातली म्हणून पूण आयज 3.5 वर्सां जाल्ली आसा आयज एसटीची हे सगळो आमचो समाज सगळो बांधव आयज आमची वाट पळयता पूण ती आज खंय ना खंय तरी जालें ना आम्ही सतत सराच्या आमच्या आदरणीय श्री बाबू कोळेकर यांची ही जी मूठ दिसतात ही आज बाबू कोळेकरांची मूठ जेन्ना ते मूठ सोडटले आम्ही आज हो जो आवाज जो आसा हो आज केप्यां मर्यादीत ना आमच्या पेडणे ते काणकोण आणि 70 ते सांगे आमचे कॉर्नर सभा जातलो आम्ही प्रत्येक धनगरां बसून उठयतले एसटी आरक्षणाचो हक आम्ही भीक मागना सगळ्यांनी नोंद घेवची आणि प्रत्येक धनगर जो घराणी आज बसला जे 15 तारखेचो जो स्टँड घेतले आमचे लीडर श्री चंद्रकांत बाबू कोळेकर तुम्ही त्याच्या उलट घेऊन सगळे तो किती स्टँड घेतलो त्याच्या फाटीचे असतले अशा बाळगिता ताणी मारून उडयल्ले आसा भावानो सांगपाक सोदता आयज पळयता आयज आमचो हांगासर निर्धार जाल्लो आसा आयज आमी निर्धार पळयता आणि ही लोकसंख्या जर पळयली जाल्यार आमकां अशें दिसता आमी फाटीं सरपाचे ना आमकां एसटी स्टेटस जाय एसटी स्टेटस घेतल्या बगर आमी रावचे ना तेका मागीर कितेंय करचें पडल्यार कोता येता वाटेन तें करचें पडल्यार कोता येता पूण आमी आमची एसटी सोडची ना तो आमचो मूलभूत हक्क आसा तो आमचो जन्मसिद्ध हक्क आसा आमी तुमचे कडेन भीक मागना आमचो तो जन्मसिद्ध हक्क आमकां दियात सुभाषचंद्र बोसान म्हटलेलें तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा आयज हो हांगासर गर्दी पळोवन म्हाका दिसता आमचो सर असो म्हणपाक शकता तुम्ही सगळे एक रावात तुमकां हांव एसटी हाडून दितलो तुमची एकता दवरात तुमचें एक संघटन दवरात तुमचे जाहीरपणान एक संघ रावात जाल्यार तुमचे फुडें बरें जातलें म्हणून भावानो आमचे जे भुरगे आसले फाटल्या दिसांनी प्रत्येक गांवांत वचून तेंच्यांनी लोकां कडेन जनसंपर्क केलो लोकांक सांगलें लोकांक परिस्थिती सांगले आमचो धनगर समाज हो प्रामाणीकपणेचो समाज तो जर एकदा कोणाचेर विश्वास दवरीत जाल्यार तो विश्वास दवरून चलपी समाज आज 23 वर्सां आमी विश्वास दवरलो सरकाराचेर परंतु सरकारा कडेन जालें ना वयता आसतना हांव एक सांगपाक सोदता सरकाराच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता जर आमचो एसटीचो स्टेटस आमकां मेळ्ळो ना जाल्यार आमी निश्चितपणान जी कितें वांकडी वायट पावलां मारपाक शकता ती सुद्दां आमी मारपाक फाटीं फुडें पळोवचे ना आमी ती जरूर मारतले आयज मेरेन आमचो इतिहास आसा धनगर समाजांचो इतिहास आसा तो म्हणजे आझाद मैदान हे आमचे एक अग्रस्थान अशें रिव्होल्युशनरी स्थान जावन आसा त्या स्थानाचेर आमी वचून बसतले उपोशण करतले वेळ पडल्यार आमी आंदोलन सुद्दां करपाक फाटीं फुडें सरचे ना ज्या वेळाचेर